नमस्कार, पणजी दूरदर्शन केंद्राच्या कोंकणी खबरापत्रांत तुमकां सगळ्यांक मायमोगाचो येवकार. पळोवया 4 वरांच्यो खबरो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी दिल्लीत मुखेल सचिवांच्या 5व्या राष्ट्रीय संमेलनाचें फुडारपण करतात. काल शुक्रार सावन सुरू जाल्ल्या ह्या 3 दिसांच्या संमेलनात राष्ट्रीय स्तराचेर जावपी उदरगती विशींच्या भासाभाशेंतल्यान केंद्र आनी राज्य सरकारां मदीं भागीदारी वाडची अशी मोख ह्या संमेलनाची आसा. देशांतल्या मनीसबळाक आनी समावेशी भावनेक बळगें दिवपा खातीर तेच प्रमाण फुडारांतल्या उदरगतीची गती वाडोवपा खातीर एकीकृत रोडमॅप तयार करपा हेतान हें संमेलन सहकारी संघबदाच्या नदरेंतल्यान म्हत्वाचें थारता. ह्या संमेलनात मुखेलपणान 5 मुखेल विशयांचेर चर्चा जातली, जातूंत मुळावी बाल्यावस्था, शालेय आनी उच्च शिक्षण, तेच प्रमाण कुशळटाय उदरगत, खेळ आनी अभ्यासा व्यतिरिक्त आयोजीत कार्यावळींचो आस्पाव आसा. ह्या संमेलनात 6 आनीक सत्रांचें आयोजन केलां, जातूंत गुंतवणुकेंत सदळसाण, प्रशासनात उद्देगाक संद, उद्देगांतले धोके आनी ताचेर उपाय, आपुर्ती खातीरची स्मार्ट साखळी, संवसारीक थरावेली पर्यटन थळां, आत्मनिर्भर भारत आनी स्वदेशी आनी डाव्याच्या उग्रवादा उपरांत विशयांचो आस्पाव आसा. घुंवळी वखदां आड जागृताय वा ताचे आड लढो दिवप ही खंयच्याय एका संस्थेची न्हय, जाल्यार ती एक सामुहीक जापसालदारकी आसा अशें भारताचे सरन्यायाधीश सूर्यकांत हांणी सांगलां. परवरे उच्च न्यायालयाच्या इमारतींत घुंवळी वखदां आड जागृताय मोहिमेच्या उक्तावण कार्यावळींत ते काल उलयताले. मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत, सर्वोच्च न्यायालय आनी उच्च न्यायालयाचे न्यायाधीश, वकील ह्या कार्यावळीक हाजीर आशिल्ले. घुंवळी वखदां कुटुंब आनी समाजाचें लुकसाण करता अशें सरन्यायाधीश सूर्यकांत हांणी सांगलें. When one stands on a platform like this, in a hall graced by the young students, teachers, parents, public officials, and members of the media community, one is reminded of a simple truth. Namely, the issue we are to address does not belong to any one institution. It is not the concern of the police alone, or of the courts, or even the families alone. This issue belongs to all of us. The very diversity of this gathering tells me something important, that the problem of substance abuse is not confined to files and statistics, but is present in our neighborhoods, our classrooms, and at times within our own homes also. घुंवळी वखदां आड झिरो टॉलरन्स हें राज्य सरकाराचें धोरण आसा अशें मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांणी ह्या वेळार उलयतना सांगलें. Our children are the strength of Goa. They are our students, athletes, artists, the workers, and the future leaders. Drugs steals their potential and turn promises into pain. As a responsible government, we cannot remain silent. We must act firmly, and we are doing so. The government of Goa has taken a firm step to stop the drug abuse. We have made our law enforcement stronger and given full support to anti-narcotic cell to act quickly and effectively. The regular raids are carried out, the drug sellers are arrested, and the networks are broken. We follow a strict zero tolerance policy. Whether it is a small dealer or a big gang, the anyone involved in the drugs will be dealt with strictly under the law. We are also working closely with the central agencies such as the Coast Guard, Custom, and other enforcement agencies. Our coastline is being watched carefully. The surveillance has been increased. The steps are being taken to stop the drugs from entering our state. हडफड्या बर्च अपघात प्रकरणांत क्लबाचे धनी सौरभ लुथरा आनी गौरव लुथरा हांची पुलीस कादय म्हापशेच्या न्यायालयान आनीक 4 दिसांनी वाडयल्या. इतले मजगतीं कांदोळी भलायकी केंद्राच्या बनावट ना हरकत प्रमाणपत्र प्रकरणांत लुथरा भावांनी जामीन अर्ज केला, ताचेर सोमारा उत्तर गोंयच्या अतिरिक्त सत्र न्यायालयांत सुनावणी जातली. See, remand, they have to justify the basis for remand for claiming police custody that was given to the judge. We have not seriously opposed it as my clients want to cooperate with the investigation. So now they will be reproduced before the court on 29th December. From the arrest date, On the last occasion also, sir, your client said that he wants to cooperate the investigation. Today also he said, but he is not supplying the documents because police is claiming that they are not. See, whatever the police is claiming, we will deal with it at an appropriate stage. Now, I don't want to divulge too much into, but they have been there at least from 16th, and this is a incident which has happened, which is site specific, when they were not even in Goa. And their general managers and other managers also have been in custody for such a long time. But still we are there, my clients are there, and they are affording full cooperation. Temwada Morjim दर्यादेगेर ह्या मोसमात पयलेच फावट सागरी कासवान ताती घातल्यात. 26 डिसेंबराक सागरी कासवान 99 ताती घातल्यात. राना खात्याच्या कर्मचाऱ्यांनी ती सुरक्षीत दवरल्यात. Harmal our lady of Mount Carmel इगर्जे मुखार भव्य नाताळ गोठ्याचें अनावरण जालें. होच्या कल्पतायेची सगळ्यांनी तोखणाय केल्या. नातळा निमतान हरमलांतल्या our lady of Mount Carmel इगर्जीच्या प्रांगणांत मावंट कार्मेल पॅरिश युथाच्या वांगड्यांनी सोबीत सुंदर आनी भव्य असो नातळांचो गोठो उबारला. ह्या गोठ्याचें उक्तावण व्हडा दबाज्यान जालें. कार्यावळीच्या सुरवेक क्लबाचे अध्यक्ष सॅनफर्ड फेर्नांडीस हांणी एकचाराचो संदेश दिलो. हो आमी गोठो केल्लो आहा. फर्स्ट टायम आरांबोलान आमी व्हडलो गोठो केल्लो आनी जायते लोक जावं इंडियन फॉरेनर हांगा पळोवंक येतात. ह्या गोठ्यान आमी तेजो जल्म को जालो तें दाखयल्लें आहा, जावं वेरियस सीन आमी केल्यात, जावं बायबलाचेर आदारीत आनी जावं नॉर्मल वर्ल्डान जें जाता तें दाखयल्लें आहा, जावं तें फॉरेस्ट डिस्ट्रक्शन जावं मागीर तरणाटे जायती वायट व्यसनान पयस गेल्ले आहात तें दाखयल्लें आहा. जायते सीन आहात ज्यो बायबलान आनी आमच्या नॉर्मल वर्ल्डान ज्यो सिमिलर आहात त्यो आमी दाखयल्ले आहात ते गोठ्यान. आनी ह्यो गोठो फर्स्ट टायम आमी आरांबोलान केला. आदी केन्ना व्हडलो येदो जावंक नासलो, फर्स्ट टायम केला आनी बरो रिस्पोन्स मेवलो आमकां लोकां कडल्यान तशेंच ट्युरिस्टां कडल्यान. आमकां गोठो करपाक 40 दीस लागले. फादरीन आमकां सपोर्ट केलो आनी आमचे यूथ आमी सगळे एकठांय येवन आमी ह्यो गोठो केलो. आमच्या व्हडल्यांनी तेंच्यांनी आमकां हेल्प केलो. ही आयडिया आमच्या फादर मोविनाची, तेणें आमकां सांगलें आनी आमी सगळ्यांनी एकठांय येवन सगळें एक्जिक्यूट केलें आनी बरे भाशेन जालो गोठो. हो गोठो पळोवपाक येवपी प्रत्येकल्याक नातळाचो खरो अर्थ आनी आनंद मेळचो अशी आमची इत्सा आसा अशें क्लबाच्यो वांगडी रिज्मा रॉड्रिक्स हांणी म्हळें. आपली फामिलीक आशेतात, तांकां आश्रमांनी घालतात, जायते पूत तांकां आश्रमांनी घालतात. ते आपल्या आपली फॅमिली आपल्याक परत केन्ना मेळटली हे आशेन ती रावतात. हो देखावो आमकां पळोवंक मेळटा. जेजू निरपराधी आसतना लेगून ताका बणकोण फावो जाली. अशें जायते आमचे तरणाटे वो लोक निरपराधी आसून बणकोण फावो जाता. तांकां आमी भेट दिवंक वावरुया. हांगासर आमकां पळोवंक मेळटा गरीब मनीस आनी लाजार. ह्या गरीब मनशाक लाजाराचें कांयच पडूंक वचूंक ना. तशेंच जायते फावटी आमच्या जिवितान आमकां गरीब मनीस दिसतात वो लोक दिसतात जांकां आमी कॅर करिना. असल्या मनशांक कॅर करूंक आमी वावरुया. दर वर्सा प्रमाण अंदूय हरमलच्या ह्या गोठ्याचें खाशेलपण म्हळ्यार ताचो आकार आनी तातूंत वापरिल्लें पर्यावरण पुरक अशें साहित्य. हांगा केल्ली दोळे दिपकावपी विद्युत रोशणाय पर्यटकांचें तशेंच थळाव्याचें आकर्शणाचें केंद्र थारलां. आनी आतां निमाणे कडेन पणजी दूरदर्शन केंद्राच्यो खबरो आतां तुमी सामाजीक संकेतथळाचेर पळोवंक शकता. ते खातीर आमच्या X handle @DD Panaji, Facebook page DD news Panaji आनी यूट्यूब चॅनल डीडी न्यूज गोवाक तुमी भेट दिवपाक शकता. तशेंच डीडी गोवा चॅनल आतां टाटा प्ले चॅनल क्रमांक 1995, डीडी फ्री चॅनल क्रमांक 125 आनी डिश टीव्ही चॅनल क्रमांक 1228चेर तुमी पळोवपाक शकतात. प्रसार भारतीच्यो तरेकवार कार्यावळी पळोवपा खातीर प्रसार भारतीन नवें OTT app सुरू केलां, जाचें नांव जावन आसा वेव्स. ह्या ॲपा वरवीं दूरदर्शनावेल्या फामाद कार्यावळींचो आनंद रसीक घेवंक शकतात आनी हाचे खातीर पळोवप्यांनी मुजरत वेव्ज हें ॲप आपल्या मोबायलाचेर डावनलोड करचें आनी दूरदर्शनाच्या नव्या पोन्न्या कार्यावळींचो आनंद घेवचो. इतल्यान हें खबरापत्र हांगा सोंपता. परतून मेळुया सांजेच्या 6:30 वरांच्या खबरापत्रांत. तो मेरेन नमस्कार.